व्हिडिओ जेन्ना व्हायरल जालो तेन्ना आमचे प्रेजिडेंटान रोकडीच आमची ग्रुप आसा आमचो शारदोत्सव हेचो तितूंत मिटींग अपॉयंट केली आनी आमी येयले सगळे आनी आमी पंच मेंबराकय आपयलो तेन्ना थंय तोय येयलो. सो ताका विचारलें आमी, पूण हितूंक सगळ्यांक फर्स्ट म्हळ्यार तो फायनान्स गेलो, पयसो गेलो तो एक सेकंडरी हें जाता, पूण फर्स्ट हें जाता की हांगा लायब्ररी आसा म्हणून. सो आमी पयलो क्वेश्चन हो विचारता की तुका कोणें सांगलें की लायब्ररी कर म्हणून, हो फर्स्ट हें. सो आतां परमिशन तूं घेनासतना आमी हांगा कितेंय बारीकशें कितें करता आमी 10 जाणां विचारून करता. सो हितूंक तें हेंच जायना की फर्स्ट हें तुका हांगा कोणें सांगलें की हांगा लायब्ररी कर, आनी लायब्ररी कर म्हणलें म्हणटकीर तो फंड हें जालो. आनी फंड हें जातकीर ते पयशे खंय ते 9 जाणां भितर कितें केलें खंय ते आमकां ते लागत ना, ते 9 जाणां कितें करूं. पूण आमकां एक सुद्दां पावना, ते पावपा नाकाच, ते नाकाच पयशे. पूण फर्स्ट हें कितें की लायब्ररी केलें म्हणून हांगा लायब्ररीच ना जाल्यार हांगा ते 2 तुमी आरमारी दाखयता पळय त्यो सुद्दां 2 आरमारी त्यो आमगेल्यो कमिटीच्यो जाल्यार तुमी आतां पळोवंक शकता. हितून कांयच येना. काल सुद्दां तो येवन तेणें अशें हें केलें की हय म्हणून सांगलें तेणें. मागीर इतले स्कॅम जेन्ना जाता तेन्ना वाड्याचो डेव्हलपमेंटा खातीर खंय तरी फटको बसता अशें दिसता तुमकां? आतां पळय अशें कशें आतां इतलें हें जालें म्हणटकीर आतां आमचे फ्रेंड सर्कल इतले आसा की सगळे आमकां फोन करून विचारतात की बाबा लायब्ररीची बूक मेळटले आनी कितें मेळटलें अशें करून आमकां विचारता. हें आमकां खबरच ना की हांगा लायब्ररी आसा म्हणून. आमी आतां व्हायरल जालो तेन्ना आमकां कळ्ळें की हांगसर लायब्ररी आहा म्हणून. त्याच्या पयलीं आमकां कांयच खबर ना. कांयच खबर ना. जर तुम्ही व्हिडिओ काढला जाल्यार तुम्ही जर व्हिडिओ काढला न्हू जाल्यार आमकां कोणाक कांयच कळनासलें. जे कितें आसा पळय न्हू ते तेंगे चालू उरता आसलें. आतां खबर ना की कशें कितें आनी केन्नाच्यान हें चालू आसता तें. हे जर हे मुखार जर येना जाल्यार आमकां कोणाक काय कळना आसलें. व्हिडिओ जेन्ना पळयलो पळय न्हू तेन्ना आमकां सगळ्यांक कळ्ळें व्हिडिओ पळयतकीर, जाल्यार आमकां कळना नासलें न्हू. तुमचे पंचायतीचें नांव कितें? गोकुळदास नायक. ती लायब्ररी म्हणून केन्नाच्यान मेन्शन जाली ती पंचायतीन मातशें सांगचे. आमकां ह्या वर्सा सुद्दां न्हू काल राती आमकां कळ्ळें बाबा ही लायब्ररी म्हणून. पण आमी हांगसर आमच्या हितून आमकां ते गणपती पावोवपा लागून आमी ती शेड केल्ली आनी ती शेडीक फक्त आमी गणपती हें करताले आनी लोक मेळपा लागून आमी ते सरस्वती पुजन करताले की आमी एकठांय येवन आमचे बाबा गांवांत कितें जावचें म्हणून. आनी आमचें इंटेन्शनूच नासलें की हांगसर लायब्ररी जावची म्हणून. आनी लायब्ररी आमकां तितलो येत ना, कित्याक ही जी एरिया ती लायब्ररी करतले जाल्यार खंय तरी मिडल ऑफ खंय तरी हें करपा जाय. हे भितर गांवांत पडटा, हांगा लायब्ररी करप हे कोण चिंतचोच ना. आनी आमचे कडेन कोण बाबा डिमांडूय येवना बाबा कितें तरी लायब्ररी करया कितें करया. कोणें तरी सांगपा जाय आसलें आमकां बाबा हांगसर लायब्ररी करया बाबा, कोणा आमच्या गांवच्या कोणाक विचारपा आमकां कमिटीक विचारपा जाय आसलें. पण ते कोणें एक बाबा कोणें एक उतरान विचारूना की बाबा हांगा लायब्ररी कितें काय. डायरेक्ट येयले आनी ते तरी बरें तेणें तो काल व्हिडिओ काडलो आनी लायब्ररी आमी काल कामाक गेले सगळे फोन येता, अरे तुमच्या ते लायब्ररी हो बूक दी तो बूक दी, आनी खंयचो बूक दिवपाचो. आमी फक्त शिकल्या तेच बूक घरा कडेन आनी कांयच ना आमचे कडेन. हांगसर की आपल्यान ते हांगसरले गणेश विसर्जन सुविधाश्रमात नांव दिवन आमी तें सामान थंय दुसऱ्या आपल्या जाग्यार दवरल्या म्हणून बानार. सो तो म्हणपा लागलो आपूण तुमकां तें फाल्यां हाडून दिता म्हणून. आमी ताका सरळ सांगलें ते तुमचें सामान आमकां नाका आनी आमच्या कमिटीचें नांव तुमी घेतलेंच कशें काय म्हणून. पूण एक्चुली हांव सांगपाक सोदता तुमकां, एक्चुली कशें काल पंच येयलो हांगा हो सारको एक्झॅक्ट कळटा की हो फॉल प्ले म्हणल्यार कितें तुमी पयशे खावपा लागून तेंच्यांनी आमगेलें नांव यूज केलां. आमकां तेंगेले पयशा गरज ना. पूण हांव कितें म्हणटा तुमकां, आमगेलें नांवा सकयल आमगेलें नांव पिड्यार करनाका. तुमी पयशे घेता तुमगेले पर्सनल यूज करता तूं खंय युटिलायज कर, पूण आमगेल्या नांवा सकयल जावं. आमगेलीं आतां 27 वर्सां आमगेले हांगा अजून आमचे कोणाचें हें ना. आनी आमी जे हें करता आमगेलो उत्सव करता तो बरे भशेन करता. आतां हेज्या मुखार आमचे कसो हें पडटलो तो तेंच्यांनी आमकां जाप दिवची.